ममता तुवें हांगासर येयलें सपोर्टाक आनी तुवें पयलें सगळे कोण हिंगा चिमलाय येयलेलो न्हू बायलो खूब भायर सरता तर बायलो जेन्ना भायर सरता पळय तेन्ना म्हाका दिसता गव्हर्मेंटाक आपल्याची मान भागोवचीच पडटा हांगासरूय तशें जातलें दिसता तुका हय म्हाका खूब बरें दिसता की कारापूरची सगळीं बायलां एकठांय येवन आनी खरें तर ह्या स्टेजीर पावपाक सगळ्या बायलांनी पयलीं आपली तयारी दाखयली की ना आमी चिमला कशें घडला तशेंच आमी बीन आमचो गांव वाचोवपा खातीर आमी एकवट जावपाक जाय हो पयलो जो विचार जो आसा तो बायलां कडल्यान येयल्लो आसा आनी जशें आमी पळयलां की कारापूर गांवांत 5.5 लाख स्क्वेअर मिटराचें इतलें मोठ्या प्रमाणान कॉन्क्रिटायझेशन जाता आनी हे जर जालें जाल्यार खरोखरच इकॉलॉजी खूब डॅमेज जातली ह्या सगळ्याची मॅन मेड बीचीस आसा तशेंच ते कॅनलाचें उदक जेन्ना आमी सायटीर गेल्ले ते कॅनलाचें उदक गांवच्या लोकांक शेत करपाक वापरपाक मेळपाक जाय आसलें खंय तरी ते आयज उदक ते कन्स्ट्रक्शनाक वापरता सो हो गांवांक आमी जर पयले 5.5 लाख स्क्वेअर मिटराचेर जर इतल्या मोठ्या प्रमाणान दोंगराची जर नाशाडी जाली जाल्यार हे दोन सायडीकचे गांव सरवण आनी कारापुरा आसा हांगासरली शेती तशी तळें जे आसा ग्रावंड वॉटराक खूब मोठ्या प्रमाणान धोको आसा आनी अशें जर जालें जाल्यार फुडलो जो ह्या गांवांचो दोनूय गांवांचो फ्युचर आसा तो खूब डिफिकल्ट आसा हय धोक्यान आसा आनी हे फक्त हो जो प्रोजेक्ट जो आसा फक्त कारापूर आनी सरवण सारकिल्ल्या गांवां मर्यादीत ना जाल्यार आमी पळयता की हे जे सगळे जे इफेक्ट आहा अख्खे बिचोले तालुक्यान दिसतलो कित्याक आमी पळयता की ट्रॅफिक प्रॉब्लेम जातलो त्या भायर जेन्ना 10,000 लोक किंवा 8,000 लोक भायल्या स्टेटींतल्यान येवन हांगा रावतले ट्रॅफिक प्रॉब्लेम जातले बाकीचे एडिक्शन आनी ऑल सगळे हे जे विशय आसा ते गांवांनी शिरतले आनी तशेंच अख्खे ह्या गोंया खातीर सुद्दां असो प्रोजेक्ट गोंयान येवन मॅन मेड बीचीस करप क्लब करप पब हाऊस करप ही जी संस्कृती आसा ही इजिली गोंयान एक्सेप्ट जाता अशें एक रॉंग एग्जाम्पल सेट जातलें गोंया समोर आनी आमी पळयता की अख्ख्या इंडियेन सुद्दां मागीर अशीच मानसिकता उरतली की गोंयान असले कल्चराक वाव मेळटा सो हे रॉंग चुकीचे एग्जाम्पल जे आसा ते सेट जावपाक जायना आमच्या गोंयांत तेका लागून म्हाजे कडेन सगळ्या गोंयकारां कडेन मागणी आसा की आमी आयज कारापूरचे जे लोक हांगा आपलो गांव वाचोवपाक आपलें अस्तित्व वाचोवपाक जे लढो दिता तेंच्या बरोबर आमी रावपाची खूब गरज आसा सो हे सगळे जे कारापूरच्या बायलांनी एकठांय येवन जे पावल मारलेलें आसा तांकां आमी सगळ्यांनी तेंको दिवपाक जाय आनी तेंचो गांव कारापूर सारकिल्ले अशे अनेक गांव आसतले थंयसर भायल्या लोकांची नजर पडलेली आसा हे प्रत्येक गांव आमकां आतां जिखोन घेवचे पडटले तर तुवें उलो मारलो पळय गोंयकारांनी सगळ्यांनी येवचें म्हणून म्हाका दिसता आतां उरलेले कोड्यान जे सक्सेसफूल जाले पळय तेजा खास करून चिंबेल जाले निराबाग जाले सो तांकांय उलो आहा हय सगळे चिमला आनी आमी सुद्दां आमकां खरें इन्स्पिरेशन ह्या बायलांक खरें इन्स्पिरेशन मेळ्ळें तें चिमला कित्याक ही जी लढाई आसली फाटल्या 1-2 वर्सां सावन चालू आसा हो प्रोजेक्ट हांगा किंवा तेजे जे कितें हे आसा ते पण खंय तरी तांकां तो फियर आशिल्ले की कशी फुडें सरप आनी कितें जेन्ना चिमला सारकिल्ल्या गांवांत जेन्ना बायलांचो जो जोश पयलो तेंच्यांनी आनी तीच बायलां म्हणपाक लागली ना आमकां चिमला सारकिल्ले आमकांय तशेंच पावल मारपाक जाय आनी तेंच्यांनी ती तयारी दाखोवन आयज पर्यंत तेंच्यांनी ह्या प्रोटेस्टाक फुडें सरला